हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात। गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात। गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे। पुराय गोंयांत कितें घडलें। वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो। गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो। तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची। रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी। गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा। हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा। ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात। तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा। डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली। आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना अंजुनकर तुमकां येवकार दिता। दर दिसा प्रमाण आयच्या दिसा कितें म्हत्वाचें घडलें हें जाणा जावन घेवया आमचे सब एडिटर्स आनी एंकर्सा कडल्यान। सगळ्यान पयलीं आ सुशांत गांवस हाचे कडेन। सांखळे विड्डे वाठारांत फाटल्या 8 दिसांच्यान उदकाचो सामकोच प्रॉब्लेम आसा। पायपलायन खंय तरी फुटल्या, पूण खंय फुटल्या कळपाक मार्ग ना। आयज जेन्ना दुरुस्तेक गेल्ले तेन्ना तांकां फॉल्ट खंय तो सामको मेळ्ळो ना। ही सविस्तर बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली। दुसरी बातमी आसा ती बिरसा मुंडा गौरव यात्रेक सुरवात जाल्ली आसा। यात्रेचो आयचो 3रो दीस आनी आयजूय हे यात्रेक उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो। तिसरी म्हत्वाची अपडेट जी नॅशनल लेवलाचेर आसा, भारतान हायपरसॉनीक मिसायलाची यशस्वी चांचणी केल्ली आसा। ओडिशाच्या अब्दुल कलाम आयसलँडा वयल्यान ही चांचणी केली आनी अशी तरेची चांचणी हायपरसॉनीक मिसायलाची चांचणी करपी भारत हो जगातलो 4थो देश जाल्लो आसा। ही जी हायपरसॉनीक जी टॅक्नॉलॉजी आहा ती सहसा खंयच्या देशा कडेन अवेलेबल ना। भारत, रशिया, चीन आनी अमेरिका हे 4 देशान ही जी टॅक्नॉलॉजी आहा ती मास्टर केल्ली आसा। सविस्तर तिनूय बातम्यो 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटल्यो। आयज आयतार आनी आयच्या दिसा जायत्यो वाठारांनी ग्रामसभा जाल्ल्यो आसा। त्या ग्रामसभेनी कितें घडलें हें जाणा जावन घेवया आमी। आतां पयलीं या उत्तेजा कडेन। आयची पयली अपडेट म्हणल्यार काल राती ताळगांवा KTM जी बायक आहा ताणी एक पार्क केल्ल्या कारीक धपको दिलो आनी ह्या अपघातान जो KTM चलोवपी जो नेपाळचो आसलो दादलो क्लूम दर्लामी हेका आगताक मरण आयलें, जाल्यार ताच्या फाटल्यान बशिल्लो विशाल गर्ती हाचेर GMCत सद्या उपचार चालू आसात। आनी ही अपघात जाल्ले हे दोगूय नात्यान खंय मामा भाचे आशिल्ले आनी ते ताळगांवच्या C क्लास बार एंड रेस्टॉरंटात कामाक आशिल्ले खंय। ही एक अपडेट जाली। दुसरी अपडेट म्हळ्यार एस्कॉर्ट वेबसायटी वरवीं गोंयांत शिंदळकी वेवसाय चलोवपी तोळयेचो पर्दाफाश केलो। ह्या प्रकरणात गोंय पुलिशेच्या गुन्या फाट्यान योगेश कुमार ह्या तिसऱ्या दुबाविताक उत्तर प्रदेशांतल्यान अटक केली। हो दुबावीत खंय deepikavarma.com ह्या नांवान वेबसायट चलयतालो। पुलिसांनी दुबाविता कडल्यान इलेक्ट्रॉनीक वस्तू आसा त्यो सद्या जप्त केल्ल्यो आसा। आनी तिसरी जी बातमी आसा ती म्हळ्यार मलकर्णेची ग्रामसभा आयज घरपट्टी आनी वेवसायीक कर वाडयल्ल्यान बरीच तापली। लोकांक विश्वासात घेयनासतना हो कर वाडयल्ल्याचो लोकांनी आरोप केला आनी हो कर जो आसा तो उणो करचो अशी तांच्यांनी मागणी केली। तर ह्यो तिनूय सविस्तर बातम्यो तुमी सदांच्या बुलेटिनाक पळोवच्यो। उत्तेजन 3 बातम्यो सांगिल्ल्यो आसा। आतां फुडें या ऐश्वर्या केरकर हाचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया। उद्देगीक वसणुकेंतल्या कोयराक लागून जावपी प्रदुशणाच्या विशयावेल्यान 7 जुजे दी आर्यलची ग्रामसभा बरीच तापली। कारखान्याक लागून प्रदूषण जावन लेगीत कांय पंचवांगडी ह्याच कारखान्यांत वचून खेळां आनी कार्यावळीं खातीर देणग्यो घेतात म्हूण लोकांनी ग्रामसभेत नदरेक हाडिल्ले। देखून हे देणग्यो घेवप बंद करचें आनी तशेंच कारखान्याचेर कारवाय करची अशी लोकांनी ह्या ग्रामसभेत मागणी केल्या। हाची सविस्तर बातमी तुमकां 7 पळोवपाक मेळटली। 6 जुजे दी आर्यल हांगा ग्रामसभा जाली आनी त्या वाठारांत जे कारखाने आसा थंयच्यान जे कोयर आसा ताजो प्रदुशणाचो विशय आयज ग्रामसभेन गाजलो। हो विशय कितें तो सविस्तर 7च्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवचो। आतां ह्या ऐश्वर्या कडेन ताजे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया। आयची जी बातमी आसा सांताक्रूज ग्रामसभेत आयज वेगळेच तरेचें राजकारण पळोवपाक मेळ्ळें। म्हणजे फाटल्या एक ग्रामसभेत कोण तरी एक वायट उतरां उलयलें म्हणटा ह्या ग्रामसभेक माफी मागूंक ना म्हणून तेंच्यांनी आयची ग्रामसभा रद्द केलेली आसा। आनी तशेंच त्यान पयलीं पंचायत घराचो थाराव जो पास जाल्लो आसा आनी ताणी दुसरे जो मुद्दो म्हटल्यार एक थळावी एल्सा फर्नांडीस आनी तिचें अशें म्हणणें आसा की ती
तीन ग्रामसभा जाल्ली, तिनूय ग्रामसभा आपल्या उलोवपाक दिवना. जेन्ना आपूण कितें उलोवपाक सोदता तेन्ना हे ग्रामसभा रद्द करता अशें तिचें म्हणणें आसा. आनी ही जी ग्रामसभा आहा ती फकत काँग्रेस पक्षाक सपोर्ट करता, त्या लागून हे सामान्य मनशाचे प्रश्न आयकून घेना. ही जी पुराय बातमी आहे तुमी सेंट पीम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. ऐश्वर्यान 2 बऱ्यापैकी बातम्यो सांगिल्ल्यो आसा. आतां आमच्या बरोबर आसा रिपोर्टर गौरीश गांवकर. ताजे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. कॅश फॉर जॉब प्रकरणाचेर काल पुलीस हेडक्वॉर्टरान एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्सांच्यान तेणी खुबशे अशे कॅश फॉर जॉबाचेर जे विधान आसात ती केल्ली. पूण तेचेर आयज गोंयचो जो आदलो मुखेलमंत्री आसा लक्ष्मीकांत पार्सेकर हेणी आयज तेजेर नाराजी दाखयल्या. तेणी म्हटलां पुलीस डिपार्टमेंटान कोणाक सर्टिफिकेट इश्यू करपा खातीर पुलीस डिपार्टमेंट आसना, म्हणजे कोणाक क्लीन चीट दिवपा खातीर पुलीस डिपार्टमेंट आसना अशें तेजें म्हणणें आसा. आनी त्याच बरोबर समज हे एजंट अरेस्ट जाल्यात जाल्यार हे एजंट कित्याक लागून तयार जाले, हेंचे फाटल्यान कितें तरी एक राजकीय शक्ती आसा म्हणून हे एजंट तयार जाल्यात अशेंय बी तेजें म्हणणें आसा. आनीक हें सगळें प्रकरण पळयलें जाल्यार आयचें जें यूथ जनरेशन आसा तांकां खंय तरी त्रास जाता. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्या दिसाच्यो कांय म्हत्वाच्यो बातम्यो. आनीकूय बातम्यो तुमकां सताच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. तर इतले म्हणीत हे न्यूज रूम अपडेट सांगात सोंपयता. कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकार सयत हांव संजना अंजुनकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तेंच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा. तर ते सगळे जमिल्ले आसा. ह्याचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही.